Like, subscribe, and get notified. The exposition of Saint Francis Xavier will be held from 21st November 2024 till 5th January 2025. Father Henry Falcao, convener of the exposition committee, told Herald TV that Saint Francis Xavier was a person who unites people. He also called on youth to proclaim the message of Christ. बागीबोन फ्रांसीस शावेरान सगळ्या मनशांक एकठांय केले आनी आयज पासूनय म्हाका दिसता बागीबोन फ्रांसीस शावेर आमच्या गोंयांत सगळ्या धर्माच्या मनशांक एकठांयता. एक्सपोजिशनाच्या वेळार सगळ्या धर्मांचो आमचो लोक आमच्या आदल्या गोंया येता बागीबोन फ्रांसीस शावेराक मान दिवंक. ही खरेंच बरी घडणी. आनी आमच्या गोंयांत आमी सगळे धर्माचे मनीस आमी भावपणान आमी जियोन आयल्या. इतलीं वर्सां जालीं आमच्या गोंयांत वेगळे वेगळे धर्माचे मनीस कांय बरे भाशेन आमी जियेता. आनी एक्सपोजिशन आमकां हें अदीक वाडोवंक वा आमचें भावपण धर्मा मदें जें आसा जें वाडोवंक आमकां एक सयेक जावंक जाय. न्हय आमचे मदें फुटी घालूंक. आनी ह्या पासत आमी सगळ्यांनी चोत्राय धरूंक जाय, शिडूक रावंक जाय. जेजू आमकां शिडकायता आमी सोरपा भाशेन आमी शिडूक जावंक जाय, पूण आमी सादेपणूय वापरूंक जाय. वी नीड टू बी वायज, वी नीड टू बी प्रुडंट. सगळ्यांनी हे भाशेन करचें. आनी आमचें एक्सपोजिशन जेन्ना जायतो लोक येतलो भायलो आमच्या गोंयांत असलो घडबड धर्मांच्या नांवान तो आमी वाटावचो म्हूण ही आमची विनंती. आनी अंदूच्या एक्सपोजिशनाचो विशय वी आर मॅसेंजर्स ऑफ द गूड न्यूज. उगडास कोत्ता आमकां आमी सगळीं बरे खबरेचीं परगटणारां. पूण कितें भाशेन उगडास करूंक सोदता आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक बागीबोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन अखंड भावार्थाचे आनी काळजीदार यादनीक मोटवाशी भावां भयणां आयज आमकांय पवित्र सभेक गरजेचीं. आनी ह्या पासत आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या आवय बापायनी हाचेर जायतो भार घालचो. आमच्या गोंयांतूय यादनिकी जिविताक, मोटवाशी जिविताक आपोवणी देंवत वेता. आमचो सगळ्यांचो तो हुस्को जावंक जाय. आनी हें आमचें एक्सपोजिशन बागीबोन फ्रांसीस शावेराचे देखीन जायतीं आमचीं तरणाटीं, आमचीं भुरगीं यादनिकी जिविताक, मोटवाशी जिविताक वेंग मारतलीं म्हूण हें म्हजें आवडे. Watch on Herald TV.